कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। मिनाची येरादारी वयल्यान फाटल्या जानेवारी म्हयन्यात केल्ले आंदोलना वेळार वायट भाशा वापरिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान आंदोलन करप्यां मदल्या 3 जाणां आड पुलिशेन गुन्हे नोंद केला। ह्या 3कांकूय दिवचलच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान नोटीस धाडून 19 मार्चाक हजर रावपाक सांगला। ताका लागून आंदोलन करप्यां मदीं खवदळ पडला। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ट्रक धनी संघटनेनी कागाळ केल्याचें कळटा। कंप्लेंट आसा म्हणून आमी करपाक पुलीस स्टेशनाक येयले। म्हाका तरी इतलो विश्वास आसा जे आमी कितें नांव आमचें ते हेजेर येयला त्या हेच्या संदर्भान हांव म्हणूंक सोदतां की 1 तारखेक आमची वार्षिक पुजा आसता तळेश्वर ती आनी 4 तारखेक तेंच्यांनी परत मेन्शन केला 4 तारखेक हो म्हणटा तो कसलोच थंयसरूच मुवमेंट कितें ना। कित्याक तर मुवमेंट जाल्लो तो फक्त 2 तारखेक जाल्लो नायट तेज्या उपरांत कितें आसा तें बंद आसा। हांव म्हणटा तुमी आमकां खंयचे जर आहा ते पुरावे हाडून दाखया। आमी ते पुरावे पळोवन आमी कितें आहा पळय ते माफी मागूंक सुद्दां शकता। कित्याक ते आमकां फक्त पुरावे दाखोवपाक जाय की बाबा आमी खरेंच तुमकां खंय गाडी चोल्याचा आनी कितें आसा पळय आमकां दाखोवचें। हो आरोप तुमचे हो आरोप लायला तो खोटो असो म्हाका तरी दिसता। कित्याक हांव तरी सारको प्रामाणिकान ज्या 2 तारखेक जी नायटीक जे हें केल्लें आसा त्या हितून स्पश्ट उलयल्लो आसा की खंयच्याच गव्हर्मेंट बॉडी जी आसा तेका कोणीच कितें म्हणचें न्हू अशें सुद्दां हांवें म्हटलें आसा। दिसतालें हेंच्या बरेपणान हेंकां चालू करून दिल्ले। हांव शेतकार, म्हाका दोनूय कडेन शेत आहा, माटवाडा जंक्शन आनी सारमंद जेटी। आतां जर अशें जर हे आमचे आरोप करूंक लागले जाल्यार आमी तेका फुडल्या शुक्रारा थंय गेट पडटली आनी आमची ओन प्रॉपर्टी आहा तेंच्यांनी चलता पळय आतां हेंचे पट चलता म्हणून आमी वगैरे आतां 10 म्हयने जाले आमी आतां कळ सोंसून रावल्या। सरकाराकूय कळपाक जाय आसलें बाबा हेजे खंय तरी सोल्युशन येवंक जाय। जो पर्यंत तेंचो धंदो चालू उरता तो पर्यंत कांयच आमचे कडेन सोल्युशन येवंक जो पर्यंत बंद जातलो तेन्नाच थंय सोल्युशन येतलें। आनी हांव तांकां सांगता परत तुमी आमचें कांय करूं नाका, आमी कोणाकूच वायट शब्द दिवंक ना आनी ह्यान फुडें पासून आमी तुमचे रिक्वेस्टाचे आहा सगळे गव्हर्मेंट बॉडीचे। ह्या विशीं उपजिल्लोधिकाऱ्याक जाप विचारतले अशें कायदो सल्लागार अजय प्रभुगांवकर हांणी सांगले। शांत आशिल्ल्या लोकांक भडकोवन घालपाचे यत्न आसा अशें तांणी म्हणलां। ह्या 7 फेब्रुवारीक आमचे जे थोडे कामगार आसात निलेश कारपोटकर, बाबूसो कारपोटकर आनी अनिल सालेलकर एका ऑर्डर अंडर सेक्शन 126 ऑफ BNSS जी सर्व जाल्ली त्या खातीर आयज आमी विचार विनिमय करपा खातीर PI कडेन येयल्ले की ऑन वॉट बेजीस तूं कंप्लेंट हेंचेर फायल केल्या। कित्याक म्हाका तरी दिसता की 1 जानेवारी जो आसता पळय तो वार्षिक मया तळ्याचेर तेंची पुजा आसता। ते सगळे जाण ते पुजेक आसलेले। पुजे दिसा तेंच्यांनी खंयचो लॉ एंड ऑर्डर बिगडलो हो आमकांय खबर ना पूण आमी विचारपाक गेल्ले की ऑन वॉट बेजीस तुमी फायल केल्ली। तो आतां आमी PI ना DYSP ना थंयसर सो PSIन आमकां सांगलें की काही ट्रक ओनर्सांनी तेंच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट दिल्या म्हणून। सो आतां कितें कंप्लेंट दिल्या तें आतां हांव पळयतलें। आमकां 19 तारीख म्हणून 19 तारखेक आमकां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचूं मेळटा तेन्ना विचारचें पडटलें की बाबा कितें तांकां लॉ एंड ऑर्डर बिगडपाची कितें पॉसिबिलिटी आसल्यो जेणे करून हेंचेर आयज नोटीस सर्व केल्ली आसा। सो इतलेंच सांगता की आयज जर ट्रक ओनर हेंचेर कंप्लेंट दिता जाल्यार फाल्यां हे तेंचेर कंप्लेंट दितले आनी हें प्रकरण अशेंच वाडत वतलें। कित्याक आयज थंय ट्रकाचेर ताडपत्री आसता काय ना हो पळोवपाचो अधिकार गांवच्या लोकांकूय आसा। तांकां धुल्लो जाता काय ना हें पळोवचें पडटलें। कित्याक आतां आमचेच लोक म्हणून हें केन्ना आमी उलयनासलेले पूण अशा रितीन जर कंप्लेंट फायल केल्यो गेल्यो जाल्यार हेजें उत्तरूय त्याच पद्दतीन दिलें वयतलें इतलेंच हांव सांगता। गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।